नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी बुलढाणा जिल्ल्यांतल्या शेगांवांत जावपी 4 दिसांच्या राष्ट्रीय भलायकी मेळाव्याचें उक्तावण केलें. आतंकवादाच्या लढायेंत भारत इस्रायला वांगडा खंबीरपणान आनी पुराय विश्वासान उबो आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. भारत आनी नेपाळान रान, वन्यजीव, पर्यावरण, जैवविविधता, संवर्धन आनी हवामान बदल ह्या क्षेत्रांत द्विपक्षीय सहकार्याक प्रोत्साहन दिवपाक समजिकायेच्या कबलातीचेर सय केल्या. आयसीसी दादल्या टी20 क्रिकेट विश्वचषकांत काल रातीं गट 2 सुपर 8 खेळांत न्यूझीलंडान श्रीलंकेक 61 धांवड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी बुलढाणा जिल्ल्यांतल्या शेगांवांत जावपी 4 दिसांच्या राष्ट्रीय भलायकी मेळाव्याचें उक्तावण केलें. आयुर्वेदांत आहार, दिसपट्टो नेम, हंगामी नेम, दुयेंस आडावपा खातीर शास्त्रीय मार्गदर्शक तत्वां दिल्यात. आयुर्वेदीक उपचार आनी वखदांचो संवसारभर लोकांक फायदो जावपाक लागला अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. 4 दिवसीय आयोजन के दौरान आयुष चिकित्सा पद्धतियों के विभिन्न आयामों पर विचार विमर्श किया जाएगा. आयुष के प्रति लोगों की जागरूकता बढ़ाने के लिए परामर्श शिविरों और औषधि पद्धतियों का आयोजन किया जा रहा है. ऐसे आयोजनों की विशेषज्ञों, उद्योग जगत के प्रतिनिधियों और जनसामान्यों के बीच संवाद एवं सहभागिता स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका है. आतंकवादाच्या लढायेंत भारत इस्रायला वांगडा खंबीरपणान आनी पुराय विश्वासान उबो आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. प्रधानमंत्री मोदींनी इस्रायल संसद नेसेटांत केल्ल्या पयल्या भाशणांत इस्रायलाक एकचाराचो एक बळिश्ट संदेश दिलो. तांणी सांगलें की आतंकवाद सगळे कडेन आसा आनी सगळे कडेन शांततायेक धोको निर्माण करता. आपल्या इतिहासीक भाशणांत मोदी हांणी आपल्या वांगडा 1.4 अब्ज भारतीयांची शुभेच्छा आनी इश्टागत, आदर आनी भागीदारीचो संदेश दिलो. ज्यू समाज छळ वा भेदभावाची भिरांत नासतना भारतांत रावता अशें प्रधानमंत्र्यान नदरेक हाडलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी इस्रायलांतल्या तेल अवीव हांगा इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांचे कडेन थेट चर्चा केली. दोनूय फुडाऱ्यांनी भारत इस्रायल द्विपक्षीय संबंदाच्या पुराय व्याप्तीचो आढावो घेतलो आनी जलवेवस्थापन, शेती, तंत्रज्ञान आनी हेर क्षेत्रांत सहकार्य वाडोवपाचेर चर्चा केली. प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां की नेतन्याहू कडेन एक उत्तम बसका जाली. तांचे चर्चेंतल्या प्रमुख क्षेत्रांमदीं तंत्रज्ञान, जलसंपदा वेवस्थापन, शेती, मानवी भांडवल विकासांत सहकार्य वाडोवपाची लक्षणीय क्षमता आशिल्ल्या हेर क्षेत्रांचो आस्पाव आशिल्लो. तांणी ह्या प्रदेशांतल्या प्रमुख विकासाचेरूय सखोल चर्चा केली. मोदींनी म्हळें की नागरिकांच्या हत्येचें कसलेंच कारण समर्थन करूंक शकना आनी दहशतवादाचें समर्थन कांयच जायना. भारतानूय दीर्घकाळ दहशतवादाचें दुख्ख सहन केलां अशें सांगून तांणी 26/11च्या मुंबय हल्ल्याच्या आनी इस्रायली नागरिकां सयत निश्पाप जीव वगडायिल्ल्याचो उल्लेख केलो. तांणी सांगलें की भारताचें दहशतवादाक शून्य सहनशीलतेचें सातत्यपूर्ण धोरण आसा. दहशतवादाचो उद्देश समाजाक अस्थिर करप, विकासांत आडमेळी हाडप आनी विश्वासाक तडजोड करप हो आसा. ह्या वेळार उलयतना इस्रायली प्रधानमंत्र्यांनी मोदीक एक प्रिय मित्र अशें म्हळें आनी ह्या भेटीन ते खूब प्रभावीत जाल्यात अशें सांगलें. तांणी प्रधानमंत्री मोदीक इस्रायलाचे एक महान मित्र आनी भारत इस्रायली युतीचे एक महान समर्थक अशें म्हळें. नेतन्याहू आनी मोदीक फक्त मित्रच न्हय तर एक भाव अशें म्हळें आनी तांणी भर दिलो की दोनूय देशां मदलो वेपार दुप्पट जाला आनी सहकार्य तिप्पट जाला तर परस्पर समंजसपणा चौपट जाला, जो इस्रायल आनी भारता मदली भागीदारी अदीक घट्ट जाता असो संकेत दिता. भारत आनी इस्रायल हांचे मदले धोरणात्मक संबंद घटमूट करपाक तांणी केल्ल्या अपवादात्मक योगदाना खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां स्पीकर ऑफ द नेसेट मेडल पुरस्कार भेटयलो. इस्रायल संसदेचे सर्वोच्च भोवमान म्हळ्यार नेसेट हो पदक मेळोवपी मोदी हे पयले भारतीय प्रधानमंत्री. इस्रायलाच्या संसदेत प्रधानमंत्री मोदीन केल्ल्या भाशणा उपरांत नेसेटाचे सभापती अमीर ओहाना हांणी हो पुरस्कार भेटयलो. संघर्शाचेर संवाद, विभाजनाचेर सहमती आनी संकुचित हितसंबंदांचेर मानव केंद्रीत उदरगतीचेर भारतान सातत्यान भर दिला अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी म्हळां. मानवाधिकार परिशदेच्या 61व्या सत्राच्या उच्चस्तरीय विभागात आपल्या उलोवपांत संघर्ष, ध्रुवीयकरण आनी अनिश्चिततायेन ग्रासलेल्या जगांत समान आदार सोदून काडपाचो आनी ताचो विस्तार करपाचो भारत यत्न करता हाचेर तांणी भर दिलो. खंयच्याय प्रदेशाची असुरक्षीतताय वा खंयच्याय गटाकडेन दुर्लक्ष जाल्ल्यान निमणे सगळ्यांचे हक्क आनी कल्याण कमी जाता असो भारताचो दृश्टिकोन समजुतीचेर आदारीत आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. भारतीय नौदळाच्या मुखेल बहुपक्षीय दर्या सराव मिलन 2026चो समारोप विशाखापट्टणमाच्या दर्यादेगेर विमानवाहू जहाज INS विक्रांतचेर आयोजीत समारोप समारंभात जालो. ह्या समारंभाचें फुडारपण पूर्वेकडच्या ताफ्याचे ध्वज अधिकारी कमांडिंग रियल एडमिरल आलोक आनंद हांणी केलें. बंगालाच्या उपसागरांत ह्या सरावाचो यशस्वी समारोप जालो. मिलन 2026 हो सराव सद्भाव, सहकार्य आनी सहयोग ह्या मथाळ्या खाला आयोजीत केल्लो. एकूण 42 जहाजां आनी पाणबुडयो आनी 29 विमानांनी ह्या सरावात भाग घेतलो. हातूंत मैत्रीपूर्ण परदेशी देशांच्या 18 जहाजांचो आस्पाव आशिल्लो, जाका लागून हो सराव आतां मेरेनच्या सगळ्यांत व्हड सरावा पैकी एक थारलो.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. पीएम ई ड्रायव्ह येवजणे खाला आतां मेरेन 28 लाखां परस चड इलेक्ट्रीक गाडयो विकल्यात अशें केंद्रीय उद्देग मंत्री HD कुमारस्वामी हांणी नवी दिल्लींत जाल्ल्या इलेक्ट्रीक वाहनाविशींच्या 3ऱ्या भारतीय वाणिज्य आनी उद्देग मंडळाच्या महासंघाच्या राष्ट्रीय परिशदेंत मार्गदर्शन करतना सांगलें. More than 28 lakh electric vehicles have been sold under the scheme, including over 20 lakh electric two-wheelers and nearly 3 lakh electric three-wheelers. Public transport electrification has gained significant momentum with over 14,000 electric buses sanctioned across major cities under an allocation of 4,391 crore. This large-scale deployment is enhancing urban air quality and policy continuity for domestic manufacturers. येवपी होळी परबे खातीर प्रवाशांक सुरळीत, सुरक्षीत आनी आरामदायी प्रवासाची खात्री करपा खातीर भारतीय रेल्वेन विस्तृत वेवस्था केल्या. प्रवाशांची संख्या वाडपाची अपेक्षा दवरून फुडल्या म्हयन्याच्या 18 तारखेमेरेन वेगवेगळ्या रेल्वे वाठारांनी 1244 होळयेच्यो खाशेल्यो गाडयो चलोवपाचो निर्णय रेल्वेन घेतला. भारत आनी नेपाळान रान, वन्यजीव, पर्यावरण, जैवविविधता संवर्धन आनी हवामान बदल ह्या क्षेत्रांत द्विपक्षीय सहकार्याक प्रोत्साहन दिवपाक समजिकायेच्या कबलातीचेर सय केल्या. केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्री भुपेंद्र यादव आनी नेपाळ सरकाराचे रान आनी पर्यावरण मंत्री माधव प्रसाद चौलागाई हांच्या उपस्थितीत नवी दिल्लींत ही सय जाली. पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हळां की ह्या कबलातींत हत्ती, गंगेतले डॉल्फिन, गेणे, हिमबिबटे, वाग आनी गिधाड ह्या सारक्या मुखेल प्रजातींचेर भर दिवन भूदृश्य पातळीचेर जैवविविधता संवर्धन धोरण तयार करपाक सहकार्याची कल्पना आसा. हातूंत सीमापार संवर्धन, भूदृश्य निर्माण करपाक घटमूट रान आनी संरक्षीत क्षेत्र वेवस्थापन, वन्यजीव कॉरिडॉर आनी हेर परस्पर जोडपी क्षेत्रांची पुनर्संचीत करपाची तरतूद आसा. हे समजिकायेच्या कबलातीन वन्यजीव आनी जैवविविधतायेच्या संवर्धनात भारत नेपाळ सहकार्य आनीक घट्ट जातले आनी ह्या प्रदेशांतले सामायिक परिसंस्थांचे संरक्षण आनी नैसर्गिक संसाधनांचे शाश्वत वेवस्थापन करपाक योगदान मेळटलें अशी अपेक्षा आसा. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी नवी दिल्लींत IBMच्या मुख्य कार्यकारी अधिकारी अरविंद कृष्ण हांची भेट घेतली. सोशल मिडिया पोस्टात प्रधानांनी म्हळां की तांणी उदेत्या तांत्रीक ट्रेंड, भारताचो AIचो अवलंब आनी शिक्षण आनी कुशळटाय अजेंडा चलोवपाक AIचो वापर हाचेर चर्चा केली. शाळा आनी उच्च शिक्षणांत AIचो समावेश करपाक IBMच्या कुशळटायेचो वापर कसो करचो हाचेरूय तांणी चर्चा केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी इन्स्टाग्रामाचेर 10 कोटी फॉलोअर्सांचो इतिहासीक मार्गदर्शक फातर हुपून ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येस सादर करपी पयलो संवसारीक फुडारी आनी राजकारणी थारल्या. प्रधानमंत्री मोदी 2014 वर्सा इन्स्टाग्रामाचेर सामील जाल्ले. अमेरिकन अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प परस इन्स्टाग्रामाचेर तांचे फॉलोअर्स दुपेटी परस चड आसात. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयाच्या अंतर्गत येवपी स्वायत्त संस्था आशिल्ल्या राष्ट्रीय वैजकी विज्ञान मंडळ NBEMSन युट्यूबाचेर आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स इन हेल्थ कॅराच्या लायव्ह स्ट्रीमच्या सर्वाधिक प्रेक्षकां खातीर गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्डा कडच्यान अधिकृतपणान मान्यताय मेळोवन एक इतिहासीक पावणो गाठला. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान म्हायती दिली की हो विक्रम भलायकी सेवेंतल्या आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सावेल्या देशव्यापी ऑनलायन प्रशिक्षण कार्यक्रमाचो यशस्वी अंमलबजावणी वरवीं साध्य जाला. ह्या कार्यक्रमात खासा करून देशभरांतल्या नोंदणीकृत वैजकी वेवसायिकां खातीर डिझायन केल्लो. NBEMSचे अध्यक्ष डॉ. अभिजात शेठ हांणी म्हळें की गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड्सा कडच्यान मेळिल्ली ही मान्यता फक्त एक विक्रमूच न्हय तर वैजकी शिक्षणांत डिजिटल नवोपक्रम स्विकारपाक भारताच्या नेतृत्वाची साक्ष आसा. ICC दादले T20 क्रिकेट विश्वचषकात काल रातीं कोलंबोच्या प्रेमदासा स्टेडियमाचेर जाल्ल्या गट 2 सुपर 8 खेळांत न्यूझीलंडान श्रीलंकेक 61 धांवड्यांनी हारयले. आयज अहमदाबादाच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर सुपर 8च्या गट 1 सर्तींत वेस्ट इंडीज दक्षिण आफ्रिके आड खेळटलो. मॅच दनपारां 3 सुरू जातली. तर दुसऱ्या मॅचीत चेन्नयच्या MA चिदंबरम स्टेडियमात सुपर 8च्या गट 1 झिम्बाब्वे भारता आड खेळटलो. मॅच सांजवेळा 7 सुरू जातली. भारतीय हवामान खात्यान अंदमान आनी निकोबारात गडगड वीज आनी वादळी वाऱ्या सयत हलको ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी बुलढाणा जिल्ल्यांतल्या शेगांवांत जावपी 4 दिसांच्या राष्ट्रीय भलायकी मेळाव्याचें उक्तावण केलें. आतंकवादाच्या लढायेंत भारत इस्रायला वांगडा खंबीरपणान आनी पुराय विश्वासान उबो आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां.
आयसीसी दादले T20 क्रिकेट विश्वचषकात काल राती न्यूझीलंडान श्रीलंकेक 61 धांवड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐका सांजेच्या 6:30 नमस्कार.